एक्चुअली जे जाला पळय ते अत्यंत रॉंग जाल्लेलें आसा आनी म्हाका जाल्यार दिसता ह्या आयज खंयचे तरी आमचे रक्षक जे पुलीस आसा तेंचेरूच हमलो केल्लो आसा म्हणजे व्हेरी एकदम लज गजाल आसा. पुलिसांनी हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें. हांव म्हणना तो कोणूय आसूं न्ही जे केला पळय ते रॉंग केला. समज आयज समज आमी ते सुटले कोणूय आसूं ते कोण सुटले जाल्यार फाल्यां दुसऱ्याक एक एक्झाम्पल सेट जातलें की पुलिसांक सुद्दां मारल्यार कांय जायना. फाल्यां सकाळी पुलिसांक जे आतां तुमी चर्चेन एक आहा पळय सगळे म्हणटा की आयज पुलिसांक मारले फाल्यां हांव बीजेपीचो फाल्यां बीजेपीचे कार्यकर्त्यांक मार पडटलो असे लोक म्हणीत आसा. म्हणजे उरला कितें आमचें. आयज समज पुलीस स्ट्रिक्ट रावना जाल्यार म्हाका दिसता हे आमच्या लॉ अँड ऑर्डरीचे अगेन्स्ट जातलें. सो म्हाका म्हाजें फूल आसा की हें आहा की पीआय डीवायएसपी किंवा डीआयजी यांच्यानी 100% फूल एफर्ट घालपाचो आनी हे जे अशें जाता पळय ते आयज एक एक्झाम्पल सेट करपाचें की हेच्या फुडें अशें कोणूच करचें ना. असते तेंच्यांनी एक कलम लावपाचें किंवा तेंचेर एक्शन घेवपाची की फुडें दुसरो कोण अशें करपाक फुडें सरपाक जायना. हे पुलिसाचेर न्हू जाल्यार खंयचीच लफडी करतना भितर सरपाक जायना. अशें आयकून येता की जे कोण आसा पळय ते 4-5 जण कोण आसा म्हाका खबर ना कोण ते पूण तेंचेर ऑलरेडी पयलीं ते वॉन्टेड म्हणून आसा. ऑलरेडी ते पयलीं वॉन्टेड म्हणजे खबर आयकता की आसा की तेचेर सुद्दां तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची. आमी जे एक दुसरे सेकंडरी मेमोरंडम दिल्ले आहा पळय ते लॉ अँड ऑर्डरीक लागूनच दिल्लेले आसा. ते ऑप्शन स्ट्रिक्ट जावपाक जाय. आयज एक बरी गजाल आसा आमच्या आमदारान केल्ली आसा की मांगरान एक आउटपोस्ट घातलेले आसा. त्या आउटपोस्टाचेर फूल फ्लॅश पेट्रोलिंग जावपाक जाय. पुलिसान इमिजिएट एक्शन घेवपाची गरज आसा नाल्यार ते आउटपोस्टाचो यूज ना. आयज थंयसर ते आउटपोस्ट घालून दवरपाचो फायदो ना. बेश्टे एक कॉन्स्टेबल दवरून थंयसर एक्टिव्हिटीज जावपाक जाय. थंय कोण कितें मस्ती कितें करता पळय ते एक्शन घेवपाक जाय. आसा की आमी बायणान रावपी हांव दिपक हांगाच ल्हानाचे व्हड जाले म्हाका 54 वर्सां एक 50 वर्सां जाल्या. बायणा म्हणून आमचें नांव पिड्यार असलें पूण मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले एक पॉलिटिकल बील आयलें एडमिनिस्ट्रेशन बायणा एरिया गेली आनी आमचें नांव बायणाचें बरें जालें. बरी गोष्ट जाली. रवींद्र भवन जालें आनी कितें अनेक गोष्टी जाले. पण आतां जो काल 2 दिसां फाटीं इन्सिडेंट अत्यंत निंदनीय आसा तो मागीर कोणाचे मनीस हांगा कोणाच्या बिणाचे काय मनीस ना. सगळे हांगा गोंयांत रावपी गोंयचे नागरीक आसा. पुलिसांनी अत्यंत कडक कारवाई करपाक जाय. आमदारांनी आमच्या दाजी साळकारान म्हटलां आमच्या नगरसेवकांनी म्हटलां की हेंचेर कारवाई जावपाक जाय. आनी पुलीस कशें पयलीं पेट्रोलिंग करताले रातच्या वेळार 11 नंतर कितें काम आसता कोणाचें. शॉपां बिपा सगळीं बंद जाता. खंय तरी चौकटीन बसप पिवप बार्रां सुद्दां आसा ते टायम टू टायम बंद जावपाक जाय. आनी असले गोष्टी परत वास्कोन घडपाक जायना. वास्कोन कितें संबंद गोंयांत घडपाक जायना. आनी आमी एक भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून सिनियर कार्यकर्ते आमी केन्नाच असल्या गोष्टीक केन्नाच पुलिसांक फोन करना किंवा पुलिसांक सांगचे ना की हेका सोड तेका धर असले ना. पुलीस वील डू देअर ओन जॉब. आनी सांगपाचो एकूच हेतू म्हटल्यार आमी प्राऊड फील जावपाक जाय वास्कोकार. कित्याक आयज आमचो बाब गुरुदास कदम हेका एक प्रेसिडेंट अवॉर्ड गावलेलो आसा आनी आमचो तो डीवायएसपी म्हणून हेतून एरियेन आसा. आनी म्हाका 100% खात्री आसा तो जे कितें एक्शन घेतलो पळय तो कोणे तर ही इज नॉट बायस्ड ऑर नॉट एनी करप्ट. तो सिन्सियर ऑफिसर आनी तो म्हाका 100% इन्फ्लुएन्शियल सुद्दां हालचो ना. तो 100% एक्शन घेतलो म्हणजे घेतलो. कित्याक ही इज अ सिनियर. तो आमचो जशे कॉन्स्टेबल आसा पीआय आसा किंवा पी आसा तेंचो हेड समज तोच समज एक्शन घेयनातले मागीर तेंचेर विश्वास उरचो ना बाकीच्यांचो. सो म्हाका 100% विश्वास आसा की गुरुदास कदम हो एक्शन स्ट्रिक्टली घेतलो.